हे आता जे हॉरिझॉन्टल आसा न्हू हे केबल गेल्ले आसा तेंच्यांनी पडलेले केबल घालपाक पूण ताका कवर करूंक नासले तेवूय आमी कंप्लीट कवर केला ताका क्रॉस रवेट वले आसा ते अशें हे जे आसा हांगासून सुरवात जाता कंप्लीट थंय वयता वयर फूल स्ट्रेस आता तुम्ही तुमच्या खर्चान रिपेअर केला तर ही अख्खी माती हे जे हे केला न्हू पॅच हे जे सकयल्यान माती येवन सकयल येवन थंय सगळे पडटाले कित्याक ते स्कीड जाता बायक घेवन आनी अशें जावप म्हणजे डेंजरस काम आपले जे स्लोप असल्या कारणान भुरगे घेवन स्कुलाचे आपले पेरंट्स जेन्ना वयता आनी स्लीप जालो आनी भुरग्याकूय मार लागलो आनी आवयक लागलो तर जातलें कितें असली सेफ्टी आमी कशी दिवं शकता सो तेजे खातीर आमी हे जावचें न्हू म्हणून ते आख्खे आमी हे केलां तयार केलां प्लस आमी आतां ताका क्युरींग सुद्दां करतले 15 दीस टोटल 15 दीस ताका क्युरींग करतले तेजे उपरांत हे सगळें क्लिनूय करतले आमी आमचे तर्फे आपल्या तर्फे आमी कंप्लीट क्लिनूय करून दितले हेजेर धूळ बी कांयच आसची ना आमचें जे काम आसा ते वी बिलीव इन प्रिसिजन एक्युरसी एंड परफेक्शन ही गोश्टी जर आसा तर गव्हर्नन्स बरी जाता तर ते हांव आयज रातचे 3:30 उठला उदक मारपा खातीर जेन्ना आमी फर्स्ट फेज केल्लो ताका उदक मारपा रातचे हांव भायर येवन हांगा उदक मारलें क्युरींग करपा खातीर तेजे उपरांत मागीर फूल डे आमी काम केलां आनी सांजे 6:30 आमी काम सोंपयलां कंप्लीट काम दिलें आतां हांवें कोणाक काम दिल्यार तुमी येवन पळोवंक जाय तें सारकें जालां काय ना कितें काय ना तुका दिल्यार तूं कर कितें जाता तें कर आनी तर वच आतां थंयसर खणला ते पळया सगळे दोंगर कहे थंयसर त्याडे ते कोणीय पडटलो आतां ते कोणाक काय पडोंक ना दिले तो आपले पयशे घेतलो गेलो पळोवंक जाय ती कोणी दिल्या तेणी येवन सारकें जालां काय ना कंप्लीट कितें आहा तें काय ना 2 वर्सां जालीं तुमकां खबर आहा म्हापशेन इलेक्ट्रिकल अंडरग्रावंडचें काम चालू आशिल्लें पूण ते कामा खातीर जे आसा आमचे म्हापशेक खूब इफेक्ट जाल्लो सगळ्या लोकांक खूब त्रासूय जाल्लो तसोच हो एक रोड जे आसा आमचो हेल्थ सेंटराचे फुडें आसा आनी हो रोड 70 मिटराचो जो लेंथ आसा आख्खो हो अखंड रोड जे आसा तो खणून गेल्लो आनी तेतून सगळी माती आनी फातर सगळे लूज आशिल्ले कितकेशे शेकड्यांनी लोक हांगा पडले कितकेशे लोकांक हांगा मार लागलो लेडीज आशिल्ले तेतून आमचे सिनियर सिटीजन आशिल्ले एवरी डे पडटाले कितलेदां आमी ऑथॉरिटीजाक रिक्वेस्ट केले की बाबा हे रोड जे आहा ते प्रायोरिटीचेर आमी करपाचे पूण तशें जालें ना सो आमी इनिशिएटीव घेतले आमच्या लोकां खातीर आमचे जे लोक आसा हांगा स्थानीक आसा म्हापशेकार आसा आमचे तर आमी हांगा इनिशिएटीव घेवन आमी आम आदमी म्हणजे एक कॉमन पीपल ऑफ म्हापसा सर्वसामान्यान येवन आमी कॉन्क्रीट आनी सगळें आमची टीम जी आसा ती लागून हो आख्खो सबंद रोड आमी तयार केला आनी आख्खो रोड आमी बिल्ड केला आमचे हितून आमचे कॉस्टिंगान आमचे एक्सपेंडिचर हे करून खर्च करून आमी कंप्लीट केलो कित्याक तर आमचे जे लोक आसा तांकां सेफ्टी आमी प्रोवायड करूं शकता म्हापशे जे लोक आहा तेंची सेफ्टी जी आसा ती आमकां प्रायोरिटीचेर आसा म्हणून आख्खो रोड आमी हे केलो की बाबा हे काम जातलें आमकां बाबा रिलीफ मेळटलो कंप्लीट जातलें पूण अशें कांयच जावंक ना तुम्ही गेले आमदारा मेरेन म्युन्सिपालिटी मेरेन कोणाक तरी ऑथॉरिटी हय सांगले लास्ट टायम हांगा आमी लास्ट टायम आमचो एक बायट सुद्दां घेतलेलो हे इशू आमी उजागर केल्लो हे विशय आमी मांडलेले सुद्दां पूण कितें आसा एज युजल जे आमची जी ऑथॉरिटीज आसा ती एक ब्लायंड आय जी आसा आमच्या म्हापशेकारां खातीर करता म्हणजे म्हापशाचे लोकांचे जे हे आसा सेक्युरिटी ताजे बद्दल काही हे सिरियस ना अशें दिसता म्हाका तांकां फिलिंग्स ना की बाबा आमचे म्हापशे लोक जे आहा ते तांकां त्रास जातलो पडटले ते तांकां अनइजी जातले भुरगे आहा गाडयेंचेर यूज जाता हो रोड कंटिन्यूस बिकॉज हो रोड जे आसा कनेक्ट करता तुमकां जनता स्कूल आनी मागीर तेजे वयर तुमकां जेन्ना वचोंक जाय वयल्या सायडीक म्हापशेचे तर तुमकां होच रोड यूज करचो पडटा कितकेशे लोक हांगा येता
हांगासून ट्रॅव्हल करता पास करता हांगासून जाता आनी ते पडटा सुद्दां आनी रातचेय पडलां 11 11:30 सुद्दां आमी आवाज आतां त्या टायमार एमर्जन्सी आपातकालीन सर्वीस कोण दितलो हे विशय वय फिलिंग्स जे आसता न्हू ते राजकारण्यांक आमचे लोकां खातीर आसूंक जाय नाजाल्यार मतां कित्याक जाय तर कित्याक मतां मारूंक जाय तांकां कित्याक दिवंक जाय मत आमी कित्याक दिवंक जाय तांकां जेन्ना आमचें कामूच जायना आनी आमी हांगा पडटात जमनीचेर आनी आमचीच सेफ्टी जी आसा ती हेतून आसा धोक्यान आसा आता जस्ट तुम्ही म्हटलं की 2 वर्सां झाली की हो रिपेअर जावंक ना ओके आणि एक तुम्ही अशें म्हटलं की हो आमी आता रिपेअर केला Correct. आता आमी रिपेअर केला म्हणजे कितें कळोंक ना म्हाका तुम्ही तुमच्या तर्फे कित्याक रिपेअर केलो म्हणजे कितें पळय कशें आसा तुम्ही जेन्ना- contract घेतलेलो? जेन्ना ना हांवें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली एक लिडर जेन्ना आसता मनीस एक लिडरशीप क्वॉलिटी आसता एक लिडर केन्नाय कोणाक दुसरो एकटो सोडिना केन्नाय तो ताका त्रास जाता ताका तो सोडचो ना तो ताका हात प्रतिसाद दितलो ताका सपोर्ट करतलो तर म्हाका दिसलें की हे करूंक जाय आशिल्लें म्हणून हांवें जबाबदारी घेवन हें काम केलें